आमी पळयत जाल्यार हे रस्त्याचे स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा, बट स्मार्ट सिटीचें इतलें स्मार्ट वर्क काम चालू आसा की अशे तरेन आसा की हे तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान एक अशी गाडी आहा ती मदींच अशीच दवरलेली आसा, काडूकूच ना, कोणाकूच पडलेलें ना. नाव स्मार्ट सिटी मात ताचें काम स्मार्ट नाशिल्ल्याचें पणजे पुलीस स्टेशनाच्या वाठारांत दिसून येता. स्मार्ट सिटीच्या कामाक लागून पणजे पुलीस स्टेशना समोरचे रस्ते सगळे फोडल्या. मात हे काम करतना पुलिसांच्या कस्टडीन आशिल्ल्यो गाडयो काडच्यो अशें कोणाक दिसलें ना काय म्हण लोक प्रश्न करतात. हे करतना थंय आशिल्ल्यो गाडयो तश्योच सांडल्या आनी कांय गाडयांक डॅमेज लेगीत जाल्या. हे काम करपाची कसली पद्दत काय अशे प्रश्न लोक करतात. आमी आसा आतां स्वामी विवेकानंद रोड हांगासर पणजे पणजे पुलीस स्टेशनाचो जो समोरच्यान रस्तो वयता थंयसर आसा. हे जर दिसता तुमकां हो पुलीस स्टेशन आनी तेजे फुडल्यान ज्यो गाडयो पुलीस स्टेशनाच्या फुडल्यान ज्यो गाडयो अश्यो पडलेल्यो आसा जे तरेन पडलेले आसा तुमी पळोवंक शकता. आनी हे सगळे अशेच पडलेले आसा आनी खुबशे डॅमेजीस जालेले आसा. ह्यो गाडयो पणजे पुलिसान ज्यो गाडयो चोरयेचे एक्सिडेंट जाल्ले या कोण हे केल्ले उडयल्ले गाडयो वा शेणलेल्यो गाडयो कोणाक हाडून दवरलेले हे सगळे हाडून हांगासर दवरलेले आसा. आनी हे हाडून हांगासर दवरलेले आसा ते तितून एक स्मार्ट सिटीचें कामूय चालू आसा हे रस्त्याचेर. आनी आमी पळयत जाल्यार हे रस्त्याचें स्मार्ट सिटीचें काम चालू आसा, बट स्मार्ट सिटीचें इतलें स्मार्ट वर्क काम चालू आसा की बाकी तेंच्यांनी कांय पडलेलें ना. तेंचें काम ते फुडें कशे तरेन करून घेयत आसा. बट दुसऱ्या वाटेन आमी पळयता जे कस्टडीयन गाडी आसता पुलीस स्टेशनाच्यो त्यो अशे तरेन आसा की हे तुमी पळोवंक शकता म्हाज्या फाटल्यान एक अशी गाडी आहा ती मदींच अशीच दवरलेली आसा, काडूकूच ना, कोणाकूच पडलेलें ना. एक स्मार्ट सिटीकूय पडलेलें ना, ह्या पणजी पुलीस स्टेशनाकूय पडलेलें ना. हे काडून दवरपाचे सायडीक एक कस्टडीन गाडयो आसा हितून काडून एक सायडीक दवरूंक जाय आशिल्ले. बट हें काम खंयच जालेलें ना. स्मार्ट सिटीच्या सायटीकूय जावंक ना आनी पुलीस स्टेशनाक पणजे पुलीस स्टेशना वाटेनूय जावंक ना. सो ह्यो स्मार्ट सिटी तूं पळोवंक शकता कशे तरेन काम चालू आसा तें. हांगा फोंडकूल फोडला, ह्यो गाडयो खंयच्या खंय पडलेले आसा ज्यो कस्टडीन आसात त्यो. आनी हेंकां डॅमेजीस जालेले आहा थोडे हेंकां. हे स्मार्ट सिटीचें काम कोण रिस्पॉन्सिबिलिटी घेतलो की ह्यो गाडयांचेर रिस्पॉन्सिबिलिटी कोण घेतलो. एक कन्सर्न ऑथॉरिटीन हेचेर लक्ष दिवचें आनी हे ज्यो गाडयो आसा ते एक खंय तरी टॅम्पररी बेज हांगासून शिफ्ट जावंक जाय आशिल्ले. ते खंयच दिश्टी पडना आमकां शिफ्ट जाता ते. सो आमी अशेच बारीक अपडेट तुमकां पणजेच्यान घेवन येतले. पळयत रावात इन गोवा.